तेगे एनालिसीस चालू आसा. बाकीचे तेगे संपर्कान लोक आयले तेजे फ्रेंड्स ताजे तो लास्ट दीस खंय गेल्लो कितें गेलो सगळे आमकां सगळे रिकॉर्डे आयलेले आसा. सो वी आर जस्ट फुडें तपासून तो चालू आसा. सर तुमचे कडेन पॉलिटिकल बीन कोण हें जाला प्रेशर बीन आहा तुमकां हे केस इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जायना म्हणून अशें कितें आहा तशें न्हू कितें तुमचें नांव आसा युवा दळवी म्हणजे एक टॉपचो बरो ऑफिसर ते केसी हेजे पयलीं तेणी सॉल्व केल्या खंयचे केसीन इनिशिएटीव घेता आनी आज एक म्हयनो जावन येयला जाल्यार आजुनूय हेजें इन्व्हेस्टिगेशन स्पिडीन वचोंक जाय स्पिडीन न्हू ते वचना. मिस्टर गवंडी हें आमी इन्व्हेस्टिगेशन स्पिडीन चालू आसा आनी तातूंत थोडे मुद्दे आसा ते हांव ऑन कॅमेरा सांगपाक शकना. सो तातूंत आमी इन्व्हेस्टिगेशन सारकें एनालिसीस आमी अशा ठिकाणी धाडल्यात जे थंय CBI IB इन्व्हेस्टिगेशन करतात तेजे कडेन आमी कॉल डंप धाडले. सो सगळें काम चालू आसा. खंय तरी आमकां सुराग मेळटलोच अशें. सादारण कितलो टायम वयतलो वेळ आतां कितें एनालिसीस करपाक आनी फुडें इन्व्हेस्टिगेशन करपाक वी कॅनॉट इन्व्हेस्टिगेशन कितें आसा थोड्यो केसी तुमकां खबर आसा 4 वर्सां लागता 2 वर्सां लागता 2 म्हयने जाता 24 वरान जाता. सो आमकां कितें तरी क्लू मेळटलोच भितर. क्लू मेळ्ळा उपरांत आमी आजून पर्यंत तुमकां क्लू तसो काय ना वी आर आमचो रिपोर्ट अवेटेड्स आसा. आमी जे सगळे धाडलेले आहा पळय